Subhash Velinkar's statement demanding a DNA test of St. Francis' body, say everything is exposed by international scholars about SFX and church. Reacting on that, Congress MLA Carlos said communal elements need to be weeded out and arrested. These are not Goans and their DNA need to be checked, for no true Goan will insult St. Francis Xavier, are going to side. Challenged CM to enforce his assurance and have such rabid communalists arrested and put behind bars. They have no place in society. Carlos Alvarez ची मागणी अशी असतली त्या मड्याचो डीएनए टेस्ट करा आणि एकदम मोकळा जाय ते जेवियरचे म्हणून आमकां काय प्रॉब्लेम ना टेस्ट करचो तो आणि नावार स्पेन जे आसा ज्या ठिकाणी जन्म जालो जेवियराचो ताजे जे कोण वंशज असताले तांच्या रक्ताकडेन ते जुळया आणि मागीर सगळ्या जगाक फटोव नाकात तुम्ही ते मडे जे आसा ते हांगाच्यान तुम्ही व्हरचे ते जोपर्यंत आसा तोपर्यंत राष्ट्रीयतेचो प्रश्न हांगा निर्माण जातलो हे अराष्ट्रीय आसा कृत्य झेवियरा सारकिल्या पोर्तुगीज हस्तकाक आणि ज्याने पोर्तुगीजांचे राज्य बळकट करपा खातीर प्रयत्न केलो ताज्या खातीर गोंयच्या जनतेचे आणि भारतीय जनतेचे पैसे खर्च करणे हे बेमानपणा आसा सरकारचो तो तांणी करचो न्हय आणि त्यामुळे ते मडे जे आसा ते बऱ्या सन्मानान तांणी करून रे ताजे ताजे बद्दल काय म्हणणें ना पण आमचे हांगा म्हणणें आसा आमच्या पुर्वजांक छळ करणारो इन्क्विजिशन हाडणारो तो आमचो हिरो न्हय पोर्तुगीजांचो भक्ती करणारो आणि आयुष्यभर पोर्तुगीजांचे चाटणारो जो आसा तो आमचो हिरो कसो जावंक शकता रे आमचे हिरो छत्रपती शिवाजी महाराज आमचे हिरो छत्रपती संभाजी महाराज तांकां तुमी इनर्जीन रावून गाळी मारतले आणि हांगा फ्रांसीस झेवियराक आमी हें चलपाक दिवचे ना फ्रांसीस झेवियर हो गोंयचो साहेब न्हय ताका गोंयचो साहेब म्हणणारे वर्तमानपत्रां जी आसा मुद्दम म्हणटात ताका तांचो हांव आतां आगावून निशेध करता तांणी करचें न्ही तांणी इन्सल्ट करचो न्ही आमच्या पुर्वजांचो आमच्या जनतेचो हिंदूंचो आणि ज्यांचे जे नव ख्रिस्ती म्हणून ज्यांचो छळ केलो तांचो इन्सल्ट करचो न्ही आणि त्यामुळे तुमचो आशिल्लो पोर्तुगीजांनी म्हटलो तो ताका पातळीन आतां आमी स्वतंत्र आसा मरे आतां आमी मुक्त गोवा आसा आतां कसो जातलो तो आमचो साहेब वयलो गुंड्रे आसतलो छत्रपती शिवाजी महाराज आसतलो भगवान परशुराम आसतलो आणि त्यामुळे हे प्रश्न जे आसा जोपर्यंत हे मडे हांगा आसा ते मडे पोर्तुगीज साम्राज्य बळकट करपा खातीर हाडिल्ले आतां पोर्तुगीज साम्राज्य सोंपलें ते मडे आतां तुमी साबार परत व्हरा अशी मागणी आमी सरकारा कडेन करता रेटो लावचो म्हणून तांच्यांनी ते व्हरा म्हणून आणि हाज्या फुडें खरो इतिहास जो आसा तो लोकांक हे करा एका आमच्या चवथेच्या काय कितें पुस्तक आसा तातूंत झेवियर हो गोंयचो साहेब म्हणून धडो आसा आमी हे दिसा स्टेटमेंट्स पळयले जाल्यार इन सोशल मिडिया आनी प्रेसाक दितात ते सामके कम्युनल स्टेटमेंट हे दिसान लोक उलयत तेश कोन हें बरें लागना आमचे सान फ्रांसीस शावेराचे चोडटात तेन्ना इट इज an insult to St. Francis Xavier, an insult to every Goan. San Francis Xavier आमी जाणात तो गोंयचो साहेब आनी फकत क्रिस्तांव लोक न्ही हिंदू भाव भयण्यो मुस्लीम सगळे फकत गोंयकार न्ही भायले पासून कोण भायर आहात ते गोंयचे भायर आनी फॉरेन कंट्रीसान पासून ते पासून सान फ्रांसीस शावेराक मानतात तो व्हडलो सांत फकत आमचे गोंयचे न्ही तो इंटरनॅशनली रिवर्ड सेंट आनी देखून कोण इन्सल्ट करता तेन्ना सान फ्रांसीस शावेराक ही इज इन्सल्टींग द एंटायर कम्युनिटी स्पेशली द कॅथलीक कम्युनिटी हे लोकांचे कोण असले इन्सल्ट करतात ते तेंचे पयले DNA चॅक करूंक जाय कित्याक गोंयकार अशें करून केन्ना उलयच ना आनी गोंयकाराचे रगत जाल्यार असले उतर पासून येचनात आनीक एक सांगता सद्दां आमचे आतां सान फ्रांसीस शावेराचे फेस्त येता तेन्ना आतां एक्सपोजिशन जाता तेन्ना तो बोवाड जाता आनी थोडे आहात तेन्नाच ते बोवाड करपाक आमचे ऑनरेबल CM दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलेलें असेंब्लीन वी वील नॉट टॉलरेट एनीबडी इन्सल्टींग any religion and we will immediately take action to arrest them म्हणला ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस आमकां अश्युरन्स दिल्ले
हांव आज चॅलेंज कोत्ता डॉक्टर प्रमोद सावंताक. सगळे असले लोक आहात ते असले कम्युनल इन्फ्लेमेशन कोत्तात ते, कम्युनल टेन्शन कोत्तात ते आनी एकमेकाक इन्सल्ट कोत्तात ते, आनी स्पेशली आमचो सान फ्रांसीस शावेराक तांकां तूं आतां ऑर्डर दी भितर उडोवपा ताका. कित्याक एक पाटी तो भितर गेलो ताका कोटले ते प्लेस कितें आनी दुसऱ्यांगे मेते जावपाचें न्ही. सो हांव चॅलेंज कोत्ता चीफ मिनिस्टराक, यो तूं तुगे उतर तुवें अश्युरन्स दिल्ले ते आतां फुलफील कर आनी हे मनशाक अरेस्ट कर.